Niscolonkalzace morie, noman, noman morie, noman, noman morie, noman, noman morie, noman morie, korpen borlere, tucha korben tu sodoy, noman morie, niscolonkalzace morie, noman, noman morie, noman, noman morie, noman, noman morie. आईज आमी मागणें करुया. मारिया रोसा बाप्तिस्ता तिच्या बरे भलायके खातीर, तेचपरी इवॉन लोबो हिचे बरे भलायके खातीर मागुया. तेचपरी मान दिवया निष्कळंकाचे मोरयेक मान दितात मागण्याची प्रेषितायेची संस्था. तेचपरी ह्या भाव भयणाच्या आत्म्या खातीर मागुया. मिलाग्रेस आनी कोसेसाव रॉड्रिक्स, आंतोनिया लुसिलिया फेर्नांडीस, आंतोनियो रॉड्रिक्स, तेचपरी नोरीन परेरा हिच्या आत्म्या पासत मागुया. हो जावन आसा पयल्या वर्साचो उगडास, मरणाचो उगडास. तेचपरी नॅटी ब्रिगॅन्सा हिच्या आत्म्या खातीर मागणें करुया. हो जावन आसा पयल्या वर्साचो मरणाचो उगडास. तेचपरी आर्गां दिवया दुखेस सायबिणीक, सांत आंतोनीक, जेजूच्या पवित्र काळसार, निष्कळंकालसा मोरये. आनी तेचपरी बोले भलायके खातीर ह्या भाव भयणांच्या बरे भलायके खातीर मागुया. मारिया आल्मेदा आनी खेरीत इंतेसांव शारीन रॉड्रिक्स हिच्या इंतेसांव पासत मागणें करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मंगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपोत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्यां काकूट कर, सोम्यां काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्यां काकूट कर, सोम्यां काकूट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, भाग्यवंत आंकवार मारयेच्या काळसान पवित्र आत्म्यान फावत असलें बिराड तुवें तयार केलें. तेच आंकवार मारयेचे विनंतीन आमचे सोबे सदां राव आनी आमकां तुजे मोहिमेचें मंदीर कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता
उद्देशी तो तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप सगळ्या राष्ट्रांमध्ये तांचे कुळ नावाडगे जातोलें आनी सगळ्या लोकांमध्ये तांची संसद सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडलोली संसद अशें तांकां पळयता तितली मान्या करतली. हांव सर्वेस्परा सवे खुशालकायेन मुरगोडटा आनी म्हजो आत्मो म्हज्या देवा सवे संतोशान भरला. फुलांच्या जेल्यान न्हिदयलेल्या एका न्हवऱ्या परी आनी भांगारान श्रिंगारलोली एके ओकले भाशेन ताणें म्हाका न्हेसयली तारणाच्या आंगवस्त्रांनी आनी प्रमाणीकपणाच्या शेरयान म्हाका गुटलायली. जशी जमीन झाडां उत्पन्न करता आनी बागेन बियां किडलून वयर सरतात तशें सर्वेस्पर राष्ट्रांचे नदरे मुखार प्रमाणीकपण आनी वाखांनी किडलून वयर सरशीं करतलो. देवाचें उतर हें. सर्वेस्परा सवे मोचे काळीस मुरगोडटा. सर्वेस्परा सवे मोचे काळीस मुरगोडटा. सर्वेस्परा सवे मुरगोडटा काळीस मोचे. म्हज्या देवा सवे बोल म्हाका मेळ्ळे. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना कारण तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हूण हांव संतोश्ता. सर्वेस्परा सवे मोचे काळीस मुरगोडटा. गरिबांक तो धुळींतली उखलता दुर्बलांक तो शेण्यांतली वयर काडटा. कुवरां मदें तांकां बसयता मानाचें आसन तांकां नेमून दिता. सर्वेस्परा सवे मोचे काळीस मुरगोडटा. Alleluia, alleluia, सर्वेस्पराक सोय alleluia. Alleluia, alleluia, सर्वेस्पराक सोय alleluia. देवाचें उतर ती सांबाळटाली आनी आपल्या काळजान तेनी हालताली. देवाचें उतर ती सांबाळटाली आनी आपल्या काळजान तेनी हालताली. Alleluia, alleluia, सर्वेस्पराक सोय alleluia. Alleluia, alleluia, सर्वेस्पराक सोय alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लोकांप्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजूचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्काचे परबेक जेरुसलेम येतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती परबेक सदांचे भाशेन जेरुसलेम गेली. आनी परबेचे दीस सोल्ल्या उपरांत परतून येतालीं तेन्ना आवय बापेक कळनासतना भुरगो जेजू जेरुसलेम पाटी रावलो.
पूण तो वाटेच्या सांगात्या बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्या दायऱ्या आनी वळखीच्या लोकां मदें तांणी ताका सोदलो. तो मेळो ना जातोच ताका सोदीत सोदीत परतून जेरुसलेम गेली आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्र्यां मदें बसून तांचें आयकून आनी तांकां विचार करून आसलो तसो तो तांकां मेळ्ळो. ताचें आयकताले तांकां समेस्तान ताच्या गिन्यानाचें आनी ताच्या सबाबाचें मोठें अजाप दिसतालें. ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताचे आवयन ताका म्हळें, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, खुंती उस्तें काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवल्या. आनी ताणें तांकां म्हळें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरान हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात? पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना. आनी तांचे बराबर तो नासरेताक गेलो आनी तांकां खालतो रावलो. ताची आवय हें सगळें आपल्या काळजान सांबाळून दवरताली. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान देव आमकां कितें कोत्ता तें आमी वाचतांव. ताणें म्हाका न्हेसयली तारोनाच्या अंगवस्त्रांनी. म्हणजे देव आमकां तारोन हाडटा, सोडवून हाडटा. आनी फुडें वाचतांव, प्रमाणीकपणाच्या शेळ्यान म्हाका घूट लायली. प्रमाणीकपणान चलोंक देव आमकां आपयता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान शेवटाक आमी वाचतांव, मारिया सगळें आपल्या काळजान सांबाळून दवरताली. वय मोगाळ भाव भयणीनो, जायते फावटी आमकां वेळ ना नियाळूंक, देव सांगता तें आयकूंक. मारिया भाशेन आमच्या जिवितांत सगळें जाता तें आमी काळजा मनान दवरूंक जाय. अशें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. परमेश्वराक वरदाना समेस्तानी मेटोवची. परमेश्वराक वरदाना समेस्तानी भेटोवची. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान नवुंडो भेटयतांव. प्रेतुमीन दिला मनशा बावरान केला, तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासना देवाक सोय, सासना सासना देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयतांव. दाखवालेन दिला मनशा बावरान केला, तो जातोलो आत्मीक पिवण. सासना सासना देवाक सोय, सासना सासना देवाक सोय.
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सतपदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सदवेस्पोर मानून घेवं. भोव पवित्र बापा, भाग्यवंत आंकवार मारयेच्या निश्कळंक काळसाच्या परबे दिसा आमी भेटयत हांव ती देणी आनी मागणी तुका मानो. ह्या पवित्र बलिदाना वरवीं आमच्या पातकांचें बोगसण आमकां दी आनी आमचीं काळसां सदां निर्मळ सांबाळूंक तुज्या पवित्र आत्म्याचो आदार आमकां फावो कर. हें आमी विनम्र काळसान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सदवेस्पोर तुमचे सवें आसूं आमचीं काळसां उबारुया. सदवेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सदवेस्पोरा पवित्र बापा, सतपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सबकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो ओकायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निश्कळंक काळसाचे मारयेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवयसाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक पावयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नांवी. येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून येयलेली पवित्र कोड म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कुश मरण सोंगवेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोळ्ळें. ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ही आपल्या शिसांक दिली आनी मोळ्ळें. तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचे रोगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत. ते वारोवतेले हे म्हज्या उगडासा कोराक. Bavartazo good for gotuya. Jesu melo, Jesu jibon sala. Jesu novyan yetoro. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका देव वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारिल्ले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोरसोलीक मुखामल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोन दुतां आनी सतकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पदवेदार बापा, सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोटवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणे शिकयलेले प्रार्थोन घेवन गावोया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां यो, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोडणीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरबाशान ओंत्रेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोरवाखातांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या वावरताचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडीत आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक बेतांव. ती आमचे चोट्टी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोट दिवं. ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां.
म्हज्या काळजांत आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मिनाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. तुझे भायर म्हज्या देवा शांती ना म्हज्या ओतम्यांक. तूं एकलोच म्हाका राखताय. तूं एकलोच आदार दिताय. तूं एकलोच म्हाका राखताय. तूं एकलोच आदार दिताय. सोड पदवेदारा आनी काकुतकार देवा, तुजो मोग सगले रचणीक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणी तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, हांकां ओत्मीक घोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मारये देवा बापाचे विंचून काडलेले दुवे, जेजूची आवय आनी पवित्र आत्म्याची पोतिनी, या तुज्या परबे दिसा आमी तुका नमस्कार करता आनी आमचें दोन प्रांत आनी आमचें जिवीत तुका समर्पिता. सगळे आमचे बिस्म, याज्ञीक, मोठभाशी भाव भयणां आनी सेमिनारिस्ट तुका समर्पिता. तेच परी आमची कासारी गोबायलां, आमची तरणाटीं आनी भुरगीं, आमची इश्टां आनी दान दोन करपी तुका समर्पिता. आमी सगळीं पृथ्वीचें मीठ आनी संवसाराचो उजवाड जावंक पावूं. काकुतीचे माये, फुटलेल्या फामिलीचेर आनी पयस जालेल्या कातोलीक भाव भयणाचेर तुजी नदर घाल. तेच परी आमच्या पिडेवंतांच्या, गरिबांच्या, पिरायेन वाडलेल्यांच्या, एकसुरपण भोगतेल्यांच्या, अनितीक सांपडलेल्यांच्या आदाराक पाव. सगल्यो आमच्यो फिरगोजो, ल्हान क्रिस्ती समुदायो, सोस्ते आनी सभा, इस्कोला आनी कॉलेजी, हॉस्पिटलां आनी क्लिनीक, जाणट्यांची गोरां, अपंगां आनी मरणाचे घडयेक पावलेल्यांक तूं राख आनी सांबाळ. धर्मीक तत्वां प्रमाणे आनी निस्वार्थीपणान आमच्या लोकांच्या बरेपणा खातीर आमी वावरूंक आमकां कृपा दी. भोव पवित्र मोरये, कृपेचे मोदेस्ती, सोड पदवीदार देवा मुखार आमचे खातीर विनंती कर. आमच्या सोडवणदारा आनी सोमी जेजू क्रिस्ताक आपलो सोमी कसो स्विकारून आमी जायत्यांक मार्गदर्शन करूंक पावूं. ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं, जो देवा बापात आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. अजापाच्या सान आंतोनी, देवाच्या उतराचो श्रेश्ठ प्रवचन दिवपी आनी गोरजेंत रोखडोच आदार दिवपी, देवान तुका सगळे पवित्र सोबेक दिला. आयक आमची मागणी जी आमी आतां तुजे मुखार दवरता. सांत आंतोनी, आमचे पासत माग. पिडवंतांक बरेपण हाडपी आमची पिडा पयस कर आनी आमकां बरी भलायकी फावो कर. कैद्यांक सोडोवपी वायटापणांतल्या गुलामपणांतली आमकां सोडय. सांडलेल्यो वस्तू सोडून काडपी ओत्मीक आनी संवसारी जिवितान आमी सांडलां तें
आमकां परतून सोदून काड. गरिबांक आदार दिवपी आमचे घरचेंत आमकां पाव आनी आमच्या गरीब भाव भयणांक उंडो आनी काम दी. सर्गीच्या निर्मणपणाचे गुडाप पाक्काच्या मेळेपणांतली आमकां नितोळ कर आनी सगळ्या आकातांतली आमकां वाटाय. आमच्या क्रिस्ती जिवितांत आमकां उपकार आनी कृपा मेळून घे. सर्गीच्या बापा, तुवें सांत आंतोनीक तुजें शुभ वर्तमान परगटूंक आपयलोय, तो सावंदी आमच्या जिविताचो नमुनो. शुभ वर्तमाना प्रमाणे आमी जियों, ताचे गूण आमी आपणाव. या आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा भोव कोणवाड्या बापा, सडबणीच्या पवित्र गुठान आमी वांटो घेतला. ह्या तुज्या मोगाच्या शुभा देण्याचे खातीर भाग्यवंतांक मारये भाशेन आनी तिच्या आदारान तुज्या देवीक जिवितांत वाडोवंक आनी आमच्या काळजांनी सदांच तुका वाखणूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्वोद्वेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. माये काकुतीन बोरलेले राणये स्वर्गार संसाराचे सदांच आमच्या मोगान लासतेले साडूना काय माये मोगाचे पाव माये यो माये गे आमकां तुझ्या गोपान पाव माये यो माये गे आमकां तुझ्या गोपान माये पातकाच्या खोता विणे गोड सोंबोसाले आयक आमकां पापयांचे मागणे नोमान माये कुरपेन बोरलेले पाव माये यो माये ते आमकां तुझ्या गोपान पाव माये यो माये ते आमकां तुझ्या गोपान. मोगाळ भाव भयणो, भाग्यवंत आंकवार मारयेचे निश्कळंक काळजाची खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडयतां. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.